मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपावलो कुरीत गांवच्या लोकांक क्रिस्ती भावार्थांत थी रावूंक उलो दिवन आसा. वय सांपावलो 2 वर्सां कुरीत गांवांत रावून घेवन तांकां सुवार्थमान प्रगट करून बळादी पयस सभा बांदून हाडली आनी आतां थोडे जाण ह्या क्रिस्ती भावार्थांतून पयसो सोंक लागलात. हें पळोवन हें सांपावलो बेजार भोगता आनी ह्या पत्रा मुखार तांकां तो जागयता कितें म्हूण तुमी क्रिस्ती भावार्थ सांडून घेवन पयसो सोंक लागलात. हांवें तुमचे मदें रावन हें सुवार्थमान प्रगट करीन तुमकां खरो भावार्थ आनी खरी शिकवण दिल्ली. ते देखून कशें सर्पांनी येवन येवेक नाडलें तशें आतां तुमचे मदें सर्पा बरे व्यक्ती येता तुमकां नाडोवंक पयसो बेता तुमकां पयस व्हरूंक. ते देखून जागृत रावा. पयसो बे मुखार तुमकां मेळिल्ल्या भावार्थांत क्रिस्ती भावार्थांत तुमी ती रावा म्हणून तांकां उलो दिवन आसा. वय आज आमी पयसो बेन जिवन आसा. पयसो बेन आमकां खरी शिकवण दिला आनी खरो भावार्थ आमकां दिला. थोडे फावटी सर्पा बरी आमचे मदें थोडे जाण येतात आमकां बुलोवंक आमकां पयसो बेतान पयस व्हरूंक. ते देखून आमी तांच्या गोड उतराक बुलो नासतना आमकां पयसो बेन दिल्ल्या भावार्थांतच आमी ती रावोंक हें वचप आमकांय हो संदेश दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू आमकां मागण्या विशयां खरी समजणी दिवन आसा. जेजू सांगता मागणें करतना तुमी चड बडबडची गरज ना. चड बडबडून मागणें केल्यार देव ती आयकतले म्हणून ते चिंतात पूण तुमी तशें करिनाकात. आनी अशें आमच्या बापा म्हळ्यार मागणें शिकून घेन मागण्यांचो खरो अर्थ जेजू तांकां सांगून आसा. वय मागणें म्हळ्यार आमी देवा भेटूं येवचें देवा लागीं उलोवंक येवचें देवा लागीं संबंद जोडूंक येवचें. ते देखून मागणें करतना देवाक तुमचो बापूय म्हणून तुमी उलो मारात. देवानी तुमचे मदें बापाय सारको संबंद मागणे मुखांत तुमी आसा करूंक जाय. मागणें करतना देव आमचो बापूय जाले आमी एकामेका भाव भयणी जालीं. ते देखून मागणे मुखांतर देवा लागीं बापायचो संबंद आनी एकामेका लागीं भाव भयणीचो संबंद मागणे मुखांतर आमी बांदून हाडूंक जाय. मागणें करतना पयलीं आमी देवा स्तुती करूंक जाय कित्याक ताणेंच आमकां हें जिवीत दिलां. तशें मागणें करतना आमी देवाची खुशी करूंक सोदूंक जाय आनी देवाची खुशी आमी करूंक जाय. तशें मागणें करतना कितें आमकां गरजेचें तें आमी मागूंक जाय. मागणें करतना फाल्यांक आनी पोरांक कितें जाय तें मागचें न्हय. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आज आमकां कितें गरज आसा तें आमी देवा लागीं मागूंक जाय. मागणें आमी करतना आमचो संबंद एकामेका लागीं बरो उरूंक जाय. आमचे मदें थोडे बरे राग येता मनस्ताप येता आमी तशेंच रावचें न्हय. कशें आमी चुकेल्या वेळार देवा लागीं बोक्षणाय मागता तशें आमी एकामेका आमी बोगसूंक जाय म्हणून हें आमच्या बापा म्हळ्यार मागणें जेजू आमकां सांगून आसा. तशें आमी कुटुंबा समाज जेतना आमकां जायतीं ताळणी येतात हे ताळणेचे जैतून आमकां देवाचो आदार जाय. त्या देखून आमी देवाचो आदारान जिवितांत दिवच्या ताळणेचेर आमी जैत उरूंक जाय. तशेंच आमी कुटुंबा समाज जियेतना आमकां देवाचो आदार जाय. देवान आमकां राखूंक जाय सांबाळूंक जाय. त्या देखून आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा म्हणून आमी देवाचो आदार सदांच आमी मागूंक जाय. देवा आमकां तूं राख आनी सांबाळ म्हणून आमी सदां देवा लागीं मागल्यार देव आमकां सदां राखता आनी सांबाळटा. अशें मागणें करतना देवाक आमचो बापूय आमी एकामेका भाव भयणी असलो संबंद आमी आसा करूंक जाय. देवाची खुशी करूंक जाय आनी देवाचेरच आमचें जिवीत सोंदून आसा म्हणून आमी देवाचो आदार सदां मागूंक जाय. त्या दळा आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्या पुरबायेचें मागणें जाता आनी ह्या मागण्या मुखांतर देवा लागीं एकामेका लागीं बरो संबंद आनी कितें पुरो आमकां जिविताक गरजेचें तें आमी जोडून घेवंक जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या मागणे मुखांतर आमकां दिवन आसा.